मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सांपावलो ताच्या संगाती विविध गांवांनी वेता स्वार्था प्रगट करता लोकांक क्रिस्ताची वळख करून दितात. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें सांपावलो संगाती सिनेगांवां वेता थंय लोकांचो जमो हजर आसलो आनी सांपावलो तांच्या मुखार उबो रावता आनी सगळी सोडवणीची चरित्रां तांकां विवरसून सांगता. कशें सरेस्परा देवान इस्रायल प्रजे विंचून काडलें, कशें तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान सोडयलें, बसयल्या गांवांक आपोवन हाडलें आनी कशें सरेस्परा देवान इस्रायल प्रजे मुखांत्र आपल्या पुताक सोडून जावन पाठयलो. ही सगळी चरित्रां तांकां विवरसून सांगता, क्रिस्ताची वळख करून दिता आनी अशें तांणी क्रिस्ता स्विकार करूंक तो तांकां प्रेरण जाता. वय आज आमी पयसबेंत जीवन आसा आमकां जेजून आपयला ताची वळख हेरांक करून दिवच्याक, ताची सुवार्ता प्रगट करच्याक. कितले अवकाश आमकां मेळटात, कितले लोक आमकां भेटतात, पूण आमी क्रिस्ताची वळख तांकां करून दिवच्याक वा सुवार्ता प्रगट करच्यात आमी फाटीं सरता. तर आज आमी सांपावलो सांगा ताची देख घेवन येवन थोड्या मापानपणी आमी क्रिस्ताची वळख हेरांक करून दिल्यार, सुवार्ता प्रगट केल्यार हेरांक क्रिस्ताची वळख मेळयेन ताणें क्रिस्ता तांच्या जिवितांत स्विकार करूंक आमी आदार दिल्ले बरें जाता. अशें करूंक हें वाचप आज आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू निमाणें जेवणार आसतना एक मोगाचे न्ही सेवेची करणी करता. जेजू आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुता आनी ह्या करणे मुखांतर जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा, हांव तुमचो गुरू जावन मेस्त्री जावन येवन हांवें तुमचे पांय धुलात, हांव तुमचो चाकर जाला, गुलाम जाला. तर तुमी जे पाटलाव करतना तुमी म्हजे बरीच जावंक जाय. म्हजो पाटलाव करतना अधिकार हुद्दो तुमी आसूंक नजो, बगर म्हजे बरी तुमी मोगाचे सेवेचे व्यक्ती जावंक जाय, एकामेकाचे पांय धुवंक जाय, एकामेकाच्या गरजां पावूंक जाय, एकामेकाची सेवा करूंक जाय. तेन्ना मात तुमी म्हजे सारके जातल्यात म्हणून तांकां ही शिकवण दिता. तर आमी जेच्या फाटलाव करतना आमी जेजू बरी जावंक जाय, मोगाचे आनी सेवेचे व्यक्ती जावंक जाय. कितले आमी मोगाचे आनी सेवेचे व्यक्ती जाता तितले आमी जेचे खरे फाटलावदारी जावंक पावता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.